स्पीकर सर, ही जी बाय आयशा म्हणून तिका धरल्या ती एक यूपी पुलिसाचे मिशन अस्मिताच्या अंडर तिका अरेस्ट केल्या. हिजे पयलीं एक चंगूर बाबा म्हणून ताका धरिल्लो यूपी पुलिसेन आनी ताजे वयल्यान हें नांव हिजें पाविल्लें. आतां ताका तो पळय केदो व्हडलो प्लेयर तो ताणें एक प्रेजेंट केलो आपल्याक की RSSचो आपूण एक भाग म्हणून नागपुराक वचून ताणें ऑफिस केलें. हें आहा, दीस इज ऑल डॉक्युमेंटेड. आनीक भारत प्रतिकर्त सेवा संघ म्हणून केलो आनी हो चंगूर बाबा आलियास जमालुद्दीन हाणें हें फंड करून 106 कोटी रुपया फॉरेन फंडींग हाडलें मिडल इस्टाच्यान. आनी हे पयशे सगळे ताणें कन्वर्जनाक वापरले म्हणून यूपीचे पुलीस म्हणटात. पूण ताचेर PMLAची केस जाल्या आनी हे जावन जावन हे फायनली येता गोंयांत की गोंयांतूय बी एक मनीस ताजो एक सॅटेलायट कशें आशिल्लें, स्लीपर सेल कशें गोंयांत आशिल्लें. स्पीकर सर, हाजे पयलीं अशें जाल्लें आहा की हे जे कोण येतात पयलीं एकदां आमी एक कोण तरी आयिल्लो एक पयलींच्या मंत्र्यान सगळ्याक घेवन ताका भोंवलो आनी तो गेस्ट म्हणून ताका स्टेट प्रोटोकॉल पसून दिलें आनी मागीर कळ्ळें की तो फ्रॉड म्हणून. असो हो ही बी बायल आयल्या ती तुमचे बरोबर खंय दिसूंक ना बी न्ही, तें पयलीं चॅक करा कित्याक सडनली कोणाचो फोटो येता टक करून आनी आमचो सरकारांतलोच कोण तरी मनीस ताजे बरोबर उबो आहा ना नागपूरच्यान आमकां धाडिल्ले म्हणून सांगत बी की अशी लज जाता. कित्याक ही लज आमच्या गोंयचे पुलिसेचे नाक कापले ताणी यूपीच्या पुलिसेन की ताणी येवन तांकां धरचें पडलें म्हणून. स्पीकर सर, आनी वॉट इट इज इस्टॅब्लिशींग दॅट गोवा इज बिकम अ बेस फॉर इंटरनॅशनल रॅकेटियरिंग, illegal conversion, hawala transaction, transnational network funded by international actors are based in Goa. Speaker sir, अशे खूब सायबर स्लेवरी जॉब स्कॅमां भायर इन्वॉल्व जाल्लीं ही गोंयच्या पुलिसांनी धरिल्लीं आहा आनी ताचें लिस्ट आहा. पूण हें सगळें लिस्ट कितें दाखयता की गव्हर्मेंटाचो इंटेलिजन्स फेलियर की हे जेन्ना क्रिमिनल येदो व्हडलो नेटवर्क तयार करतात गोंयांत तेन्ना पुलीस कितें करताले, न्हिदिल्ले काय भजी भाजताले हें सरकारान सांगचें पडटलें. मॉनिटरींग कित्याक जायना, इल्लिगल फॉरेन रेमिटन्सीस जर जातात, हांवें 106 कोटी रुपयाचे रेमिटन्सीस सांगलां, सरकार करता कितें, सस्पिशियस बँक ट्रान्झॅक्शन्स अनरेजिस्टर्ड एंटिटीचे ट्रान्झॅक्शन जाता हें पळयता कोण आनी हाऊ विल यू प्रोएक्टिवली कर्ब दीज ऑर्गनायज्ड क्रिमिनल एक्टिविटीज. स्पीकर सर, पयलें हें सगळें कित्याक येता कित्याक हें यूपीचे पुलिसेन धरिल्ली केस गोंयच्या पुलिसेन न्ही, सो आमी क्रेडीट घेवंक जायना नंबर 1. आनी ताचे खातीर मुखेलमंत्र्यान आमकां क्लियर आन्सर दिवंक जाय कितें कॉन्क्रीट मेजर्स तुमी घेतले. स्पीकर सर, एक मिनीट, हे असले नेटवर्क आनी जावचे न्ही म्हणून. दुसरें, सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता हे लॅप्साची आनी पोटेन्शियल कॉन्सिक्वन्सीची तें कितें तें सांगूंक जाय. आनीक मॉनिटर आनी सेफगार्ड करपा खातीर इंटरनॅशनल फंड्स चड करून एक्स्ट्रिमिस्ट ऑर्गनायझेशनाचे गोंयचो पुलीस कितें करता आनी सरकार गोंयचो कितें करता हे हाजेर क्लियर आन्सर मेळची.